The government is once again presenting a new solution, wrapped in promises and conditions, to convince Goa that the long-standing taxi issue has finally been resolved. Let's dive in to understand the full picture. The taxi problem has persisted for over 15 years. Discussions involving the Transport Department ministers and taxi owners have continued since the days of the late Manohar Parrikar. Despite many meetings, a lasting solution remains elusive. Now, yet another attempt is underway. Let's hear from the Transport Minister Marvin Goodino himself and the other key stakeholders. You will have to come on the app. Telling that there is no compromise. You have to come on a digital platform. App okay. You have to come on a digital platform. Now we will design a digital platform. You don't want Ola over that also I am telling. We will consider that. But you have to be coming on a digital platform. I एक समजुनी त्यांका स्पष्टपणे दिला. आम्ही हिंगा कितें मुद्दम फोर्स करपाक आम्ही ना. त्यांका जाय तशेंच जातले पण तेका लागून उलवणी जावपा जाय आणि जे फुडले टुरिझमाची संख्या टुरिस्ट येता ती संख्या आणि लोकल जे आमचे पॉप्युलेशन आसा लोकल जे आमचे लोक आसा कशे प्रवास इवन टॅक्सीनी करतले गांवांनी ट्रान्सपोर्ट अवेलेबल जावपा जाय तेच भाशेन आणि लोकांक दिसपा जाय ही आपली टॅक्सी अशे कितें तरी एक मार्ग काढून आम्ही फुडारा हे करपाक केला आणि तेनेय बीन मान्य केला की अशेच आम्ही करपाक फुल सपोर्टा आसतले म्हणून. दुसरे त्यांचे म्हणणे आसले आता मीटर काय कोण यूज करना मीटर घालचे पडटा रिन्युअल करचे पडटा तांकां बेश्टे पयशे भरचे पडटा. आम्ही कोर्टा एकूच सांगपा हांव तरी एक निर्णय घेयला की आम्ही कोर्टा सांगपा सोदता आता फुडारा आम्ही एक डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडून सगळे हाडटले आणि तेजेरूच ते भाडें नोटिफाय जातले एक रेट प्रमाणे आणि ते फोनार सुद्धा मेळटले. जेन्ना अशे ही व्यवस्था आम्ही फुडारा हाडपाक सोदता तांकां आतां फोर्स करपाचें न्हू मीटर बसोवपाक वा रिन्युअल करपाक कित्याक कोण ते यूजूय करना तो कितें फायदो बेश्टे तांकां कित्याक खर्च करपाचें हे भाशेन तेंचे बाकीचे बारीक बारीक सजेशनां येयला. आमी सदांच सरकार तांकां सपोर्ट करपा आसा आनी हांव समजता फुडारा आमी हे डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडूनच हो विशय आमी सोडयतले. टायम मेळ्ळे सराक आमी आनी सराक मेळोन आमकां एक बरें दिसलें की जे आमी आमचे कितें प्रॉब्लम आसले आमी कितें डिफिकल्टीज कितें फेस करता आनी गायडलायन्सान कितें येयल्लें आहा पळय ते आमी सगळे सराक सांगलेले आनी आमचो ड्राफ्टूय दिल्लो आहा सराक. सो सराची हांव रिक्वेस्ट करता कितें बरें तें कर आमच्या गोंयकारांक लागून कर आनी गोंयकाराच्या हातीन हो बिझनेस एकूच उरलेलो आहा तो आमकां सांबाळपाक तूं आमकां तुजो साथ दी. Just a few weeks ago, after new guidelines were announced, taxi drivers staged a mass protest to voice their objections. Watch what unfolded. ही हुकुमशाही चल्ल्या आणि हुकुमशाही खंय तरी बंद जावंक जाय. जर दिसता आमी टुरिझम स्टेक होल्डर आमी टुरिझम हो गोंयांत वाडयला गोंयांत जेन्नाच्यान पळय हिप्पी संस्कृती जो कल्चर पळय येयलो ट्रायब येयलो हिप्पी ट्रायब तेन्नाच्यान आमी हो टुरिझम वाडयला. खुबशे जाणांची तिसरी पिढी आसतली ह्या धंद्यान आनी तुमी आयज सडनली काडटात आनी हो धंदो काडटा आनी कॉर्पोरेट लॉबीच्या हातीन दिता म्हणजे तुम्ही ह्या धंद्याचं प्रायव्हेटायझेशन करूंक सोदतात तुम्ही अक्षरशः आमकां मारून उडोवंक सोदतात. रावपा जाल्यार कितू टायम रावपाचें ना जाल्यार आमी कितें कोतलें तुमकां रिटर्न येवप आमकां कितें तरी सुविधा आसपा जाय न्हू. आतां सपोज म्हणटा हांव बेतालबातीचो कालंगूट गेलो थिंगा कालंगूट जायती गाडी आहाय सो रिटर्न येता आसतना ते कोणाक चान्स दितले पयले थिंगा लोकांक दितले वो आमकां दितले हें तेका सोल्युशन ना. With ZP elections approaching and open disagreements among BJP MLAs on the issue, is this latest move just another attempt to manage the crisis? Hiru Mahale and Arun Naik for Goa 365.